लागून पडपी पावसान फिरणीबाट गांवठण खाणेपार हांगाच्या कमलाकांत गावडे हांचे घर मातये भरवण जाले। घर मातये भरवण जाल्ल्यान तांचो संवसार उक्ताडार पडला। हे घडणुकेची खबर कळटकीच विकसीत फोंडाचे ध्येय घेवन वाटचाल करपी दळवी चॅरिटेबल ट्रस्टाचे जाळवणदार अपूर्व दळवी आणि थळाव्या पंचायत सयत कमलाकांत गावडे हांच्या घराची भेट घेवन पळोवणी केली। त्या उपरांत तांणी जाता तितले बेगीन मनीसकायेच्या नदरेन हे घर उबारून दिवपाचें उतर दिलें। आयज मुर्डी फिरणी हांगा कमलाकांत गावडे हेच्या लास्ट पावसार घर मातयेचें घर पडून पडलें आनी आयज मागीर रोखडेच आमी तें पडटगीर आमी आमचो फोंडेचो कावन्सिलर अपूर देवी ताका सांगलें तेणें इन्स्पेक्शन केलें, एक विजीट केली आनी तेणें आतां ह्या घराची फूल आपूण जबाबदारी घेतली अशें सांगलां। फाटल्यान जें घर आसा ताजे हांगा आमी कांयच उरलेलें ना, म्हणजे घराचे बारीक बारीक सुद्दां सगळे कोसळे आसा, तांकां रावपाची परिस्थिती तांची बिकट जाल्ली आसा। ते हांगा ऑपोजीट हांगा एक बारीकसो शेल्टर केला तांणी रावपाक। खूब दुखद अशी घटना हांगा घडल्या, कित्याक गेल्या पावसान पयलीं तांचे मातशें मोडलेले, फाटल्या पावसान जो पावस आयलो तेन्ना हे सगळे निखळून गेले। अभिजितान फुडाकार घेतलो आनी अभिजितान स्थानीक पंच ताणें फुडाकार घेवन ताणें म्हाका सांगलें की हांगा अशें आमी एक घर बांदुया। तेजो सपोर्ट आसा, ताजो हांगा शेजारी सूर्यकांत हे सगळे जाण सगळे आमी ह्या वाठाराचे भुरगे एकठांय जावन हे घर बांदून दितले आनी हे घराक आमी तांकां तांचेर कसलोच बर्डन घालचो ना, तांकां कसलेच काय करपाना। आमचो दळवी चॅरिटेबल ट्रस्ट आनी प्रोग्रेसीव फोंडा ह्या मार्फत आमी हे घर बांदून दितले।